भोव मोगाच्यानो जेजू पुनर्जिवंतपण आनी जिवीत कोण ताचेर सत मानता तो मोरात जाल्यारय जियेता. ह्या बाबर्थान आज आमी देवादीन जाल्ल्या आमची भयण अरुणाच्या अवचीत मरणा वरवीं
दुखेस्त जाल्ल्या तिच्या कुटुंबाक बेतनी मेळाच्या सर भयण्यांक आनी प्रत्येक जावन आमची सुपिरियर जनरल सिस्टर रोसेलीन हिची प्रतिनिधी जावन आयिल्ल्या सिसिलिया मेंडोन्सा मंगळूर प्रांत्याची वडील आनी आमची पश्चिम प्रांत्याची वडील सिस्टर सॅली आनी तिची सलहेदारां साबार मोगाची फिरगस कुटुंबां सगळें मेळोन तिका हांव देवस म्हणूंक एकठांय जालें हांव. आयचें हें मिसाचें बलिदान बेटोवच्या रिलिजियस एपिस्कोपल विगार मानदीक बाप रिचर्ड अल्मेदा, फिरगस विगार युसेबियो फर्नांडीस आनी सहाय्यजक आमच्या दुखांत वांटेली जाल्यात. आज आमकां दूख भोगता तरी जिवन जेजू सिस्टर अरुणाक आपल्या जिवनपणांत भागीदार करतलो म्हणलो भरवसो आमकां दिता. आज सिस्टर अरुण आपलें यात्रीक पैंड संपोवन देवान तिका आपल्या मोगान तयार केल्ल्या सासणाच्या निवासा कुशीन समकता. हें जिविताचें देणें मरणाचें समता आनी वेगळासार हाडटा आनी सासणाचें जिवीत आराम जाता. आज तिच्या तर्फेन कितें आमी मागोवंक शकता? तिचें मोगाचें गीत सर्गार तिणें सदांच हें आयकूंक एक लायन हांव म्हणटां. मोलादीक वज्रांनी मोतयां आशे नाय तूं दनिया, मोगाची ती पवित्र कृत्यां आशेताय तूं दनिया. मोगाची दाळेन आनी मोवळेंत आनी दुबळ्या धाकट्यांच्या सेवेंत मग्न जाल्लें तें सोबीत सुंदर जीवन संतोशान भरिल्लें आनी बरोवन ओमतोवच्या कृपेन नेटयिल्लें सदांच देवाची खुशी आनी ताच्या महिमे खातीर जियेल्ली ती सुपळ जिणी आर्पीत हांव तुका धन्या. लाबय तिका सासणाचो विशेव आनी दी तिका फावो जाल्लें तें इनाम. सर्गींच्या कुरोवान नेटय तिका सासणाच्या सासणाक. आतां आमी मिसाच्या बलिदानांत भाग घेतना भोव भक्तीपणान तिचे खातीर मागया. Vidu kata
बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमच्या सोम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवा समोर आणि पवित्र आत्म्यासो एकवट तुमचे सोवे आसो. पुनर्जीवन जेजू ख्रिस्तातय म्हज्या मोगाच्या भावानो आणि भयणीनो, आज आमी आमच्या भयणी अरुणाक आदेव सुमागोंक हांगासर एकठांय जाल्या. मोर न्हू जिविताचे अंत न्हय, बगार आमी आनी एका हंताक वेची वाट जावन आसा. त्या देखून जेजून आमकां ताच्या मरणा उपरांत पुनर्जीवनपणाची बसवणी आमकां दिल्या. आनी त्या पुनर्जीवनपणा वयर आमी भरवसो धरून केदळा जियेता. आमी मेल्याव तरी आमी जियेतल्या. आमची भयण अरुण खंडीत जावन आमच्या मदें संवसारी जिवितांत तिणें अंतीम स्वास सोडला. पूण खंडीत जावन तिची ती बरी कामां आनी तिची सेवा खंडीत जावन आमच्या दिसपडत्या जिणेंत आमी परत परत गळसूंक साध्य जाता, कित्याक तिची जिणी तसली जावन आसली. आज ह्या मिसाच्या बलिदानांत आमी वांटो घेता आसतना देवातावन आमी जायपुरती कृपा मागून घेवया. आमच्या भयणी अरुणाक ससनोसो विशव देव फावो करून दी म्हणून ह्या मिसाच्या बलिदानान भक्तीपणी आमी मागुया. आमची पातकां आमी वळखून घेवन सर्व आमच्या पातकांचें बोगसणें आमी मागून घेवया. हांव पातकी सर पदवेदारा देवाक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उसारून सांगता. मनान चिंतून आनी तोंडांत उसारून वायट आधरून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यान. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो भोव व्हडा अपराध. ह्या पासत बगेवन सदांच अवंकार मोरयेक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सरस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सर्व पदवेदार देव आमची काकुळट करूं आनी आमची पातकां बोगसून आमकां ससनाच्या जिविता फावो. प्रार्थुया. सर्व पदवेदारा देवा आमच्या बापा, अरुण तुझ्या साकरणीन जेजूच्या मोगा खातीर संपूर्ण प्रिती मोगाची वाट धरली. तिच्या जिविता पासत आमी तुका धीन वाचता आनी आपल्या भयणी बराबर तिका तुज्या राजान ससनाक दोशी कर म्हणून विश्वासून आमी तुजे लागीं मागता. आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं
तो खरो देव तुझे सवय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता ससनाच्या ससना. साम पावलून तेसलोनिकागारांक बरयल्ल्या पयल्या पत्रांतलें वाचप. भावा भयणीनो, मोरनाचो विशेव घेतलेल्यांची खरी स्थिती तुमी जाणा जाय म्हूण आमची अपेक्षा. तेदना तुमी बरवसो नासलेल्या हेरां बरी खंती बरीत जावची नात. जेजू मेलो आनी परत्यान जिवन जालो हें आमी सतमंताव जाल्यार ताचेर विश्वास दवरन मेल्ल्यांकी जेजू सोवें देव जिवंत उठयतलो. सोम्याचीच शिकोवण म्हूण चिंतून आमी तुमकां सांगता. सोमी परत्यान येसर आमी जिवंत उरलेलीं ती मेल्ल्यांच्याकी मुखार आसची ना. फर्माणाचे गरजवणेक श्रेश्ठ बडव्याच्या उल्याक आनी देवाचे तुतुरेच्या आवाजाक सोमीच स्वतः सर्गींतावन देंवतलो. तवळ क्रिस्त थंय विश्वास दवरन मोर्न गेल्लीं पयलें उठतलीं. उपरांत आमकां तवळ पर्यान जिवंत उरलेल्यांक तांचे संगता अंतराळार क्रिस्ताक मेळोवंक कुपांचेर उखोलन व्हरतले. त्या नंतर आमी सदांच सोम्या सांगता आसतल्या. देखून हें सांगून एकामेकाक बुजवण दिया. देवाचें उतर हें. जिवंतांच्या गावांत हांव सोम्या हुची समकता. जिवंतांच्या गावांत हांव समकता. जिवंतांच्या गावांत हांव सोम्या हुची समकता. जिवंतांच्या गावांत हांव समकता. सर्वेस बोराच्या मोगान भरला काळीज मुझे. ताका उलो मारलेला ताने कांदिले. मरणाच्या सरपासांनी म्हाका वेडो घालो. खंते दुखीन बुडलेल्याक सोम्यानी वालो. जिवंतांच्या गावांत हांव सोम्या हुची समकता. जिवंतांच्या गावांत हांव समकता. कितलो दया सर्वेस काकुळतीन भरलोलो. दुबळ्या धाकट्यांक राखतलो मोगाळ देव आमचो. हांव एक निर्भागी तरी बळवशान रावता. मरण म्हाका आयल्या रे सोम्या थंय रावता. जिवंतांच्या गावांत हांव सोम्या हुची समकता. जिवंतांच्या गावांत हांव समकता. सोम्या कारगा बलिदान भक्तीन भेटयता. सकट म्हज्यो अंगोल्यो परगट हांव पाळता. सोम्या कारगा बलिदान भक्तीन भेटयता. सकट म्हज्यो अंगोल्यो परगट हांव पाळता. जिवंतांच्या गावांत हांव सोम्या हुची समकता. जिवंतांच्या गावांत हांव समकता. जिवंतांच्या गावांत हांव सोम्या हुची समकता. जिवंतांच्या गावांत हांव समकता.
Ci cuși monta somi Putak sot montelea protiekल्या Sasnik jibi मेळो जाय आनी हांव ताका निमाण्या दिसा जीवन तुटयतलो हालेलुया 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 सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो मातेवा परमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता जेजू आपल्या शिसांक ही ओपार सांगा लागलो तो दीस येताना देवाचे राज हे परिमणयेत दादेडियो आपले दिवे घेवन वरेताक मेळोन गेल्ल्यो ताचे पैकी 5 बुधनातुल्यो आनी हेर 5 बुधवन बुधनातुल्ल्या 5 आपले बगलेक दिवे घेतले पूण तेल घेतले ना पूण बुधवंतांनी दिव्या सांगाता आपल्या कोळसुलांनी तेल घेतले वरेतान येवंक गळाय केल्ल्यान तांकां सक्तांक जेम आयली आनी शेकी न्हीद पडली मध्यान राती एक बोब जाली आळे होरेत आयलो ताका मेळोवंक येया इतलें आयकल्लेंच त्यो सर्व दडयो उठल्यो आनी आपआपले दिवे पेटोवंक पडल्यो तवळ बुधनातल्यो बुधवंता लागीं म्हणाल्यो तुमचे लागीं आसलेल्या तेलांतलें आमके इल्लें तेल दिया आमचे दिवे पालवतात पूण बुधवंतांनी तांकां जाप दिवन म्हळें आमकां आनी तुमकां म्हणटना तेल पावना जायत तुमी विकतल्या सरशी वचून मोला घेवचेंच बरें ती मोला घेवंक म्हणून गेल्ल्या वेळार होरेतो आयलोस आनी आयतो आसलेल्या देडयो तांच्या सांगाता लग्न साला भितर सरल्यो आनी दारवटो दंपलो थोड्या वेळान उरिल्ल्यो 5 देडयो येवन पावल्यो आनी सायबा सायबा आमकां दार उक्तें कर म्हणूंक लागल्यो पूण ताणें भितर तावन जाप दिवन म्हळें ना जायना तुमी कोण म्हणून हांव नेना देखून जागृत रावा कित्याक तो दीस आनी ती घडी खंयची म्हणून तुमी नेणांत जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान हे पुनर्जीवन जेजू क्रिस्तातय म्हज्या मोगाच्या भावानो आनी भयणीनो आमी सिस्टर आरुणाक आदेवस मागोवंक या मिसाच्या बलिदानांत एकठांय जाल्या मोर्न संवसारी जिणी संपयता पूण केदींकच आमचो संबंद तुटोवंक शकना मोर्न संवसारी जिणी संपयता पूण केदींकच आमचो संबंद तुटोवंक शकना कित्याक त्या व्यक्तीची त्या मनशाची बरी कामां आमच्या दोळ्या मुखार आसात आनी ती बरी कामां आमी पळयत आसतना वय सिस्टर आरुणान केल्लें तें काम या व्यक्तीन केल्लें तें काम त्या व्यक्तीन केल्लें तें काम म्हणून आमी होगळसिता त्या देखून आमकां जिवितांत मोर्न येवंक पुरो पूण आमी केल्लीं बरी कामां ती सदांच बाळतात सर्वेस्परा आतां जाल्यार तुज्या साकराक समाधानान वचोंक दी कित्याक तुजी बसवणी तुवें पाळ्ळी आनी ही जावन आसा सिमांची उतरां म्हज्या मोगाच्या भावानो आनी भयणीनो हांव पातयेतां सिस्टर आरुणाची अकरेची बोगडां हिंस आतां जाल्यार तुज्या साकरनेक तुजे सरशी पाटीं घे आनी ती सरल्ली दीस आनी कालची उतरां वांजलांतली उतरां एकच जावन आसलीं सिमांव प्रवादीची उतरां जावन आसलीं आनी त्याच दिसा
ती देवा सरशीं गेल्ली. मनशाचें स्वांत कितें आसा? जल्म कोणेंगी दिला, नावी हेरांनी दिलां, शिकाप दुसऱ्यांनी दिलां, कामी हेरांनी दिलां, आनी सिमेस्त्रेकी कोणगी 4 जाणां उखलून व्हरतात. आमचें म्हणलें ह्या संवसारान कितेंच ना. केवळ आमी जें कितें बरें करता तें मात्र आमच्या सांगाता व्हरून आमी मुखार सरता. आनी आमी खंडीत जावन पातयेता सिस्टर अरुणान इतलेंच केलां. तिच्या जिवितांत बरें करून बरेंपण ती घेवन आयल्या आनी बरेंपण ती मुखार व्हरून येता. धाकटुलें मारिया सदांच इगर्जेच्या ग्राउंडाक मैदानाक खेळोंक वेतेलें सांजेच्या वेळार. आनी ताचें घर सिमेस्त्रीच्या तिसऱ्या कुशीन आसलें. आनी हर एक दिसा तें पाटी येता आसतना रात जातली, 6, 6:30, 7 जातली आनी काळोख पडटलो भुंयक. आनी ताणें भुंयक काळोख पडल्या उपरांत घरा वता आसतना ताका इसारचें आसलेल्या उरिल्ल्यांनी हेरांनी ताच्या सांगात्यांनी, मारिया तुजें घर सिमेस्त्रीच्या तिसऱ्या कुशीन, तूं सिमेस्त्र उतरोवन वेताना तुका भिरांत दिसनांगी. आनी तो वळ मारिया म्हणटा, ना म्हाका भिरांत दिसना, म्हजें घर सिमेस्त्रेन न्ही, म्हजें घर सिमेस्त्रीच्या तिसऱ्या कुशीन. आमी मरता, आमी अंतरता आनी ताच्या उपरांत आमकां सिमेस्त्रेंत निकेपितात, दवरतात. आमचें घर सिमेस्त्र न्ही, आमी सिमेस्त्र उतरोवन तिसऱ्या कुशीन वचूंक आसा. आनी तेंच जेजू क्रिस्तान आमकां पुनर्जिवानपणान बसयलां. आमचो निकेपिल्लो जागो न्ही, बगार आमची बरीं कामां करून आमी आनी एका कुशीन तिशीन आमी उतरोवन वचूंक आसा. एकलो तोटा माली तो आपल्या तोटान काम करतलो आनी हर एक दिसा आपली फुलां झाडां भोव अपुर्बायेन तो सजयतलो, तोच बरेंकन पळयतलो. वेळा वेळार ताका सारें सुरमून घालतलो, उदक घालतलो आनी टायमार तो ट्रीम करतलो, कातरतलो आनी ताका बरी सोबाय दितलो. आनी ती फुलां उब जातना या फुलां फुलतना ती कुंटूंक त्या मालीक शिवाय दुसऱ्यांक कोणाक हक्क ना. कित्याक ताणें त्या तोटाचो पोस केला, ताची सेवा केल्या, वावंट केल्या आनी कश्टाचो फळ जावन ताणें मात्र ती फुलां कुंटयेत. हो संवसार म्हणलो तोट आनी आमी सर्वां ह्या संवसारान फुललीं फुलां जावन आसा. आनी केन्ना आमचें जिविताचें फूल फुलता तें कुंटूंक आमचो माली देवाक मात्र साध्य. आमी केवळ ताच्या तोटान फुलल्लीं फुलां जावन आसा. आमकां कळीत ना खंयच्या दिसा आमी तें फूल फुलल्लें कुंटाव म्हणून. आनी आमच्या भयणीक अरुणाकी खंडी जावन आमकां कळीत नातलें इतले बेगीन तिका देवाचें आपोवणें या देवाचें अंत या संवसारी अंत येतलें म्हणून. थोड्याच दिसा पयलें ती मदन भावी जुबलेवाक आयिल्ली, हास्कुरेन तोंड, कदाळाय आनी कोणीय जावं दी वचोन मेळचें तिचो स्वभाव जावन आसलो. ताच्या की एका हप्त्या पयलीं या 2 हप्त्या पयलें हांव हांगासर आयिल्लो आनी कॉवेंताक भेट दिल्ली. आनी तवळ आमी इल्लोसो वेळ करसिल्लो कॉवेंतांत. तवळ मस्तू हांसल्या, मस्तू उलयल्या आनी तवळ खंडी जावन तिकाय कळत नातलें, आमकांय कळत नातलें एका 15 दिसा उपरांत ती अंतरतली म्हणून. पूण देवाच्या येवजणेक आमी काल्तिमान घालूंक आसा. वय म्हूण सांगूंक आसा, आमकां संवसारी जिवितांत जियेतल्यांक दूख जावंक पुरो, पूण हें दूख केवळ आमी दुखा प्रमाणे घेवचें न्ही. बगार आमी आज काळजा मनान दादोसकाय बग जाय. कित्याक आमची भयण सिस्टर अरुणा फाटल्या जायत्या वर्सां तावन एक धार्मीक भयण जावन तिणें जायती वावंट केल्या, बरेंपण केलां, वावर केला आनी तिची वावर, तिची सेवा आमकां एक मार्गदर्शन जावन आसा. आमी त्या भयणी बरी जाय जाय, आमी तिच्या मेटांनी मुखार चलय जाय, आमी तिचें मार्गदर्शन घे जाय. हांव पातयेतां सुमार वर्सां ती कन्नडा मिसावांत तिणें सेवा केल्ली आनी तिका म्हाका तें जाय, हें जाय, हांवें थंय वचत जाय, हांगासर वचत जाय म्हणलें बगप तिचें तें नातलें जावंक पुरो. त्या देखून धाकटें म्हळ्यार दुबल्यांतलें दुबलें मिसांव तिणें तिचें कर्ण घेतिल्लें. आनी अशें आसता
खंडीत जावन तिची जिणी देवाक मस्त मानवल्या जावंक पुरो. मोर्न म्हणटा आसतना म्हाका 3 मोर्नांचो उडास येवचो. पयलें मरण जेजू क्रिस्ताचें मरण. आम सोमेस्तां पासत ह्या संवसारी येवन आमची सोडवण करन आमच्या पातकांतल्या गुलामपणांतले आमकां सुटोवच्या खातीर तो क्रुसाचें मरण मरता आनी आम्हा सर्वांक ताच्या रक्तांत बाचावी दिता. हे मोर्न जावन आसा सोडवणेचें मोर्न. दुसरें मोर्न जावन आसा आमची मोगाची मनशां अंतरतना आनी आमकां मस्त बेजार जाता. विशेष रितीन कुटुंबान कोणी अंतरली जाल्यार या एका व्यक्ती लागीं आमचो लागशिल्ल्यान संबंध आसा जाल्यार आमकां बेजार जाता, दूख भोगता. आनी खंडीत जावन ह्या दुखांतले भायर येयजय जाल्यार एकच एक वाट जावन आसा त्या व्यक्तीचे बरे शगूण आमचे कर्ण घेवचे आनी आमच्या जिवितांत आपणावन आमी जियोवचे आनी तवळ त्या व्यक्तीच्या जिविताक आमी बरो अर्थ दिवंक शकता. आनी हें जावन आसा दुसरें मोर्न. तिसरें मोर्न आमचेंच मोर्न. आमकां कळीत ना. आमी कदळा आमकां जल्म मेळटा म्हणून आमकां कळीत ना जनान आनी कदळा आमी मरता म्हणून आमकां कळीत ना. आमकां कळीत अशें एकच आमचें जल्मातावन मरता पर्यंत जियोवंक आसचें तें जिवन तें मात्र आमकां कळीत आसा. आमकां कळीत ना आमी कदळा मरता म्हणून, पूण हर एका दिसा आमच्या मरणाची आमी तयारी करूंक आसा. आमचे लेख आमी दिवंक आमची काळजामनां आमी तयार करूंक आसात. आमी केन्ना भेटोंक वयता सर्गींच्या बापाक. तो खंडीत जावन सर्गींची दारां उगड म्हणटलो, तूं म्हजो पूत आनी तूं म्हजी धूव. तुका आज वेंगेन हांव आपणायता कित्याक तुका दिल्लें काम तुवें बऱ्या रितीन केलां. आज सांत पावलान तिमोथीकाराक बरयल्ल्या पत्रांतले उतरां उगडासाक येतात सिस्टर आरुणाची जिणी नियाळतना. कित्याक ती ह्या संवसाराचें पैण बऱ्या रितीन तिणें सोंपयलां. संवसारांचे खेळ ती बऱ्या रितीन खेळ्ळ्या आनी आतां तिका मेळोवंक अशें एकच सर्गींचें इनाम. आनी खंडीत जावन तिच्या बऱ्या कामाक बऱ्या करण्यांनी तिच्या बऱ्या सेवेंत तें इनाम तिका फावो जातलें म्हणलें आमची पातणी आनी भरवोसो जावन आसा. तर तिची जिणी आमची करून घेता आसतना अकरेक कोली रुकारतावन पडतना ती पडटा देखून ती रडना, नासून नासून हांसून ती पडटा. पूण मनीस मरतना आमकां सगळ्यांक दूख भोगता. आमकां एका नमनेचें दूख बेजाराय आमकां आपणाची म्हणली मनशां लागीं आसलीं आनी मुखार आमकां आमचे लागीं ना म्हणलें चिंताप आमचें तें आसता. पूण खंडीत जावन आमच्या बऱ्या कामा वरवीं आमकां एक दीस सगळींचें भाग फावो जातलें. थंयसर आमच्या की मुखार गेल्लीं आमकां मेळटलीं आनी थंयसर आमचो संबंद आनी आमचो भावार्थ परत थंयसर उसारूंक साध्य जातलें. आमी आज दुखेस्त बेतनी प्रांत्याच्या ओडोळण्यां पासत आनी तशेंच सिस्टरां पासत तिच्या कुटुंबा पासत आमी मागता आसतना देव तिका सस्नोचो विशय फावो करून दी म्हणून ह्या मिसाच्या बलिदानांत आमी मागुया. आमेन. कोयरा सांगाता आमी बेटणींच्या गायनान भाग घेवया. पेज 123. Nina beto
विस्तार दर्यासारखे उदार काळीज बापा तुझे विस्तार दर्यासारखे जीवन मोजे समिया मोरते देणे माका संसारिया पयना साभे खरे बलिदान. म्हज्या भावा भयणीनो, म्हज्या आनी तुमचें बलिदान सर्व पदधरा देवा बापाक मानता तसलें जावं दी म्हणून मागात. हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मानाक आणि महिमेक आमच्या आणि आख्या पवित्र सभेच्या आदावाक सर्वेस्पर मानून घेव. सर्वेस्परा आमच्या भयणी अरुणाक तुझ्या आमच्या भयणी अरुणा पसत आमी ओपतां तें बलिदान तुका मानो. तिणें सदां आशिल्ले आपल्या पातकाचें बोगसाणें तुजे दायेन तिका मेळ्ळो आनी तुज्या भक्तां बराबर भागी जावन ससनाक तुजी महिमा ती वाकणूंक फावो जेजू क्रिस्त आमच्या सोमया वरवीं. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो. आमची काळजां उबारुया. सर्वेस्पर आमच्या देवाक धेन वासुया. सर्वेस्परा पवित्र बापा सर्पदेदारांनी ससनाच्या देवा सर्व काळी आनी सर्व तै जेजू क्रिस्त आमच्या सोमया वरवीं आमी तुका धीन वासूंक फावो हो कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्याचो. मरणांतलो जिवन जाल्ल्या जेजू वरवीं आमकां भागी पुनर्जिविताचो बरवसो उदेलो. मरण कोणाकच सुकाना म्हणून आमकां दूख भोगता तरी आमार जिविताची बसवणी आमकां बुजवण दिता. सर्वेस्परा तुज्या भावार्थाचें जिवीत सरानांत तें बदलता. हे संवसारांतलें बिडार मोडून वेता आनी सर्गार ससनोचो निवास तयार जाता. देखून आतां देवदूतां बराबर आनी सर्गींच्या सर दळबारां सांगाती तुज्या महिमेचें कीर्तन आमी निरंतरी गायता. पवित्र दळबारांचो सर्वेस्पर सर्गांनी संसार भरला तुझ्या वैभवान. सर्गी तुका सर्गी तुका जय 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 सर्गी तुका जय. सर्वेश्वराचे नावी येता ताका जय. सर्गी तुका जय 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 सर्गी तुका जय. बापा करस तूं पवित्र तुंच सगळ्या पवित्रपणाची झर तुझ्या पवित्रात्म्याक धाडून
ही देणी पवित्र कर म्हणून आमी मागता जावन ती आमकां आमच्या सुमयेन जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपले सुकुशेन कश्ट मरून ससूंक पेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो, तुका धीन वसून तो मोडलो, तो आपल्या सिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी सुमेस्त घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमचे पसो समर्पूंची. तेच परी जेवण जातच ताणें काल्स घेतली, तुका नव्यान धीन वसलो, ती आपल्या सिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी समेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात, ही म्हज्या रक्ताची काल्स, नव्या आनी सासणी कराराचें हें रगात, पातकांचें बोगसणें मेलच्याक तुमचे पसत आनी समेस्त मनशां पसत तें वारावतलें, हें म्हज्या उगडासाक करात. भावार्थ सगळ परगटुया. जेजू तुझे मारा आमी समरमता, तुझे पुन्हा जीवनपण आमी परगटा, तुझ्या येण्या सोम्या जेजू आमी तुझ्या येण्या सोम्या जेजू आमी यात्रेका. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणे उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडवणेची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका धीन वसता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतल्या आमा समेस्तांक पवित्रत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हणून आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा, आखे प्रितिमेचेर विस्तरल्या तुजे पवित्र सभेचे उगडास कर. फ्रांसीस आमच्या भाग्यवान बापा, डेरेक आमच्या गवळी बापा आनी सगळ्या याजकी वर्गा बराबर तेका प्रिती मोगान वाडय. सर्वेस्परा, तुजे चाकरणे सिस्टर अरुणाचेर काकूळट कर. तिका ह्या संवसारांतले तुवें आपोवन व्हेलय. जशी पवित्र स्नाना वरवीं जेजू बराबर ती मेली, तशीच ताचे बराबर ती पुनर्जीवन जावं. पुनर्जीवनपणाचो भरवसो धरून मेल्ल्यांत ती आमच्या भावा भयणीची काकूळट कर. तांकां आनी तुजे इश्टगतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजे परजळीक मुखामळ पळोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हण आमी मागता. हांव कारमरिये देवा माये संगाती, देवाचे माये संगाती, भगेवंत धर्मदूता आनी सर्व काळी तुका मानवतल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर सशनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता, तुज्या पुता वरवीं त्यास जेजू वरवीं, त्यास जेजू सांगाता, त्यास जेजू तय
पवित्रात्म्याच्या एकपणान सर्पद्वेदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका ससनाच्या ससना. आमच्या सोडुंदराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थन भक्तीपणी धैर्य घेवन आमी म्हणुया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं, तुझे रास आमकां येवं, तुझी खुशी सरकार जाता तशी संवसारान जावं. आमचो दिसपटचो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बगस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतले आमकां निवार. सर्वेस्परा सर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्थकाय आमकां दी. सर्गींचे भाग आनी आमच्या सोडोंदरा जेजू क्रिस्ताचें येणें बरवशान एकट्याक आमकां तुजे उदार काकुलतीन सर पातकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटय. कित्याक राजवटके पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससना. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता आनी म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्ही पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे खुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ. तूं जी येताय आनी राजवट चलयताय ससनाच्या ससनाक. सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. माया मोगसो आनी एकवटसो गुर्त जावन एकामेका शांती पासारया. देवाचे शेळये संसाराचे पाप काडतले आमची काकूट कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप काडतले आमची काकूट कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप काडतले आमकां शांती दी. पळया ही जावन आसा देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती. संवसारी जिवीत संपयल्या उपरांत पुनर्जिवानपण बसयलेली ह्या शेळयेच्या जेवणाक आपोवणे मेळलेले आमी सर्व सुभागी. सोम्या तुवें म्हजे भितर येवचे म्हाका फावना पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. बसूया. उपकार मागता. आमच्या सिस्टरीच्या मरणाच्या मिसाक जायते यादनीक आसात, जायते सिस्टरी आसात आनी लौकीक लोक आसात. कोमिन्यांक घेवंक जरा मांडावळ सांबाळूंक पडटली कित्याक सायडीन जागो ना, खुर्च्यो आसात. पयले फादरांक कोमिन्यां घेवन दी. फादर हे वाटेन येवन कोमिन्यां घेवन दुसरे वाटेन वेतले. फादरांचो कोमिन्यां जातकूच सगळीं सिस्टऱ्यो आनी इगोर्जेंत आसा ती फुडें येवन 2 वडी करून कोमिन्यां घेतली. We respect the presence of so many of our priests, sisters and the lay faithful to pay their respect to Sister Arun. While coming for communion, please follow a little order. It may take a little more time. Let the priests receive Holy Communion first. They will come from this side and go the other side. Once the priests finish receiving Holy Communion, then the sisters and the lay people, please come in front in 2 lines and receive communion. 2 priests will be outside distributing Holy Communion. Let us join the choir in singing the hymns. Page 164. Jeevnak somyacha
भक्तीन मुखार सरया कास्ताचे काव्या रगताचे सेव्या नव्या जीवनांताच्या आगामी घेव्या Somiatu lengi sarginso Sasnik jiwit amka zodun dimso Tuka sevtato jietalo Tuje lagi ek zatalo Ukelyanu yeya Tanelyanu yeya Povicevnak somyaja Bhaktin mukhar sarya Astace kavya Ragatace sevya Navya jivanantacha Bhagami घेव्या Semtato bukem sona Tuka satman tato tanim sona Tuka concepta ora trega Tuka satman ta varva varta Bukelanu yeya Tanelyanu yeya Povicevnak somyacha Bhaktin mukhar sarya Astace kavya Ragatace sevya Navya jivanantacha Agami Sisters who are sitting behind, please come in line. Wainari amitar ya संसारात अत्रेकम तुका आमच्या जीवनात तुझ्या आधारात पातेव नसाव तुझे पातेव जीवी सखा भुकेल्यानु येया तानेल्यानु येया Povicevnak somyacha Bhaktin mukhar sarya Astace kavya Ragatace sevya Navya jivanantacha Bhagami घेव्या
Mundo somniatul naigi sarginso सासनीक जिवीत आमकां जोडून दिवचो तुका सेवता तो जियेतलो तुजे लागीं एक जातलो मुखेल्यानू येया कानेल्यानू येया ओवी जेवणाक सोम्याच्या भक्तीन मुखार सरया मस्ताचे खाव्या रगताचे सेव्या नव्या जीवनांताच्या भाग आमी घेव्या सेवता तो भुकेर सोना तुका सत्मानता तो तानेन सोना तुका कोण सेवता ओडात रेगा तुका सत्मानता ओडपा वार्ता भुकेल्यानू येया तानेल्यानू येया ओवी जेवणाक सोम्याच्या भक्तीन मुखार सरया मस्ताचे खाव्या रगताचे सेव्या नव्या जीवनांताच्या भाग आमी घेव्या ಕ್ರಿಸ್ತರ ಆತ್ಮವೇ ನನ್ನ ಶುದ್ಧಗೊಳಿಸು ಕ್ರಿಸ್ತರ ದೇಹವೇ ನನ್ನ ರಕ್ಷಿಸು ಕ್ರಿಸ್ತರ ರಕ್ತವೇ ನನ್ನ ತೃಪ್ತಿಪಡಿಸು ಪಾರ್ಶ್ವದ ಜಲವೇ ನನ್ನ ಮೀಸು ಕ್ರಿಸ್ತರ ಪಾಡುವೆ ನನ್ನ ಬಲಗೊಳಿಸು ಓ ಪ್ರಿಯ ಯೇಸುವೆ ನನ್ನ ನಾಲಿಸು ನಿನ್ನ ಗಾಯಗಳೊಳಗೆ ನನ್ನನ್ನು ಅಡಗಿಸು ನಿನ್ನ ನಗಲ ಬಿಡದಿರು ಯೇಸು ದುಷ್ಟರ ಕೈಯಿಂದ ನನ್ನ ಮುಕ್ತಗೊಳಿಸು ಮರಣದ ವೇಳೆಯೊಳನ್ನ ಕರೆಸು ಭಕ್ತ ಸಂತರೊಂದಿಗೆ ನಿನ್ನನ್ನು ಸ್ತುತಿಸಿ ಮೋಕ್ಷದ ದ್ವಾರವ ತೆರೆದಿರಿಸು ಕ್ರಿಸ್ತರ ಆತ್ಮವೇ ನನ್ನ ಶುದ್ಧಗೊಳಿಸು ಕ್ರಿಸ್ತರ ದೇಹವೇ ನನ್ನ ರಕ್ಷಿಸು ಕ್ರಿಸ್ತರ ರಕ್ತವೇ ನನ್ನ ತೃಪ್ತಿಪಡಿಸು ಪಾರ್ಶ್ವದ ಜಲವೇ ನನ್ನ ಮೀಸು
प्रार्थुया. भोव कणवळ्या बापा, ससनाच्या जिविताक तुवें आमकां रचलाय आनी ह्या जिविताक आमकां तयार करता तें जेवण आतां आमकां दिलाय देखून आमी तुका अर्गान दिता. आनी आमचे भयणी सिस्टर अरुणाक जेजूच्या पुनर्जीवनपणांत वांटो दिवन ससनाक दादोशी कर म्हणून तुज्या लागीं मागता. तुज्या पुता जेजूचे नांवे. बसूया. आतां आमच्या बॅथनी कॉंग्रिगेशनाचे प्रोविन्शियल थोडीं उतरां आमचे सिस्टर उलयतली. The provincial of the Bethany congregation will pay respect to our sister Arun and pay the final commendation. सांत पाऊलून कोरिंथकरांक बरयल्ल्या दुसऱ्या पत्रांत अध्याय 9 7 आनी 8 वळी आमी अशें वाचता. हर एकलो आपणे काळजा निर्णय केल्ल्या प्रकार दिवं. रडोवन म्हणल्यार बरी न्हय, चुचुरे करनी न्हय, कित्याक हास्त्या तोंडान दितालो देवाक मोगाचो. ही उतरां भयण अरुणाच्या जिणयेंत खरी जावन आसात. कित्याक म्हणल्यार अखेर पर्यंत हास्त्या तोंडान, उदार मनान आनी सेवेच्या मनोभावान दुबळ्या धाकट्यांच्या मोगान आपली जिणी हेरां खातीर जियेली आनी खर्चिली. आज तिच्या अकलीक मरणा वरवीं आमकां समेस्तांक कठीण दूख भोगता आनी ती आमच्या मदें ना म्हणलें सत वळखूंक आमकां कश्ट भोगतात. क्रिस्ती भावार्थान जियेतल्या आमी हे सत स्विकार करी जाय. कित्याक देव आमकां सांगता, म्हजो वांटो तुमच्या वांटो न्हय, म्हजें चिंताप तुमचें चिंताप न्हय. भयण अरुण नी मार्ग्रेट कुटिनो मंगळूरच्या कुप्पे पादांव मोरयेच्या खतावेन काळजाक समर्पिल्ल्या फिरगजेंत मेच्या 29 1956 इसवेन जल्मली. देवादीन श्रीमान आल्फोन्स कुटिनो आनी श्रीमती मेरी कुटिनो हांच्या 11 भुरग्यां पैकी चवथी जावन देवबिरांतीच्या कुटुंबांत जल्मली. तिका 4 जाण भाव आनी 7 जाणां भयणी. आपलें शिकप एडपादा विस्कालांत संपोवन जुनाच्या 22 1976 इसवेंत बेतनी मेळाक भरती जाली. रिलिजियस बेसाचे तरबेती घेवन मेच्या 10 तारखेर 1979 इसवेंत आपली पयली आंगवण करून आनी मेच्या 1 तारखेर 1987 इसवेंत शाश्वीत आंगवण करून आपलें जीवन बेतनी मेळा मुखांत देवाक समर्पिलें. तिच्या ह्या रिलिजियस जिणयेंत तिणें सबार मिसां गांवांनी प्रतीक जावन ह्या बेळगांव दियेसीजींत एक शिक्षकी, मुखेल मेस्त्रीन तशेंच सुपिरियर जावन सान जुजे कॉवेंट, सागर शिवमोगा डायसिस, क्रायस्त किंग गुलेदगूड, फातिमा कॉन्वेंट मदन बावी, मेडलिन कॉन्वेंट लोंडा, बेतनी कॉन्वेंट काबळे शिवमोगा दियेसीस आनी मडिकेरी मैसूर डायसिस आनी प्रस्तूत ग्रासिया प्लेना सांतिबसवाड सेक्रेट हार्ट इस्कॉलांत संचालकी जावन आनी मुखेल मेस्त्रीन जावन आपली सेवा दिवन आसली. भयण अरुण एक मागण्याची व्यक्ती. येवकरिस्त आनी मोरये माये थंय विशेष भक्त आसली. आमच्या संस्थेच्या घडणार देवाचो सेवक रेमंड फ्रांसीस कामिलस मास्करेनस हाच्या उतरा प्रमाणे आमचे काळीज मोरयेच्या मोगान भरलेल्या वेळार आमी मोरयेचे बेसांव आनी बरेपण परगट करता. भयण अरुण खेदळारी मोरया विशयेंत उलयतली आनी भुरग्यां संगता युवकां संगता कोवेंतान थेस भेटयतली. तिच्या जिणयेच्या कश्टा वेळार
ती मोरये थंय ससाई मागतेली आनी हेरांच्या प्रत्येक थरान दुबळ्या धाकट्यांच्या तेसावां खातीर सदांच मागतेली. तिजो थीर भावार्थ आदर्श जिवीत आनी भक्तीपणा वरवीं भयण अरुण देवाचो मोग अनुभव करतेली आनी ती मोगाळ, दयाळ, सोंसणीकाय आनी उदार मनाची जावन आसली. हेरांच्या कश्टांत भागीदार जावन उदारपणाची जिणी ती जियेली. हे शगूण तिच्या भयणीक मात न्हय, दुबळ्या धाकट्यां थंय, गरजेवंतां थंय, पिडेस्तां थंय आपलो मायपाची मन दाखोवन तांच्या गरजांक पावतेली. तिची जिणी एक शिस्तेची आनी सेवेची जावन आसली. तिजो एकच विशेश शगूण जावन आसलो खंयच्याय कार्यावेळार हजर जावचें, टू बी पंक्च्युअल. तिच्या कश्टांत आनी दुखांत ती सदांच हसत्या तोंडाची जावन आसली आनी हे प्रतिरूप हेरांकी ती तिचे सेवे मुखांत परगट करतेली. तिका वडिलां थंय चड गौरव आनी विदेय जावन जियेतली. तिच्या वृत्तेची चडीत वर्सां तिणें ह्या दियेचे खातीर शाळांनी खर्चिल्ल्यात. प्रत्येक जावन बेळगांवच्या मिसां गांवांत तिका इगर्ज मातेच्या वडिलांचो, प्रत्येक जावन बिस्प आनी याजकांचो चड विशेश मोग म्हण सांगल्यार चूक जावचें ना, कित्याक आज हांगा जमा जाल्ले सर याजक ताका साक्ष जावन आसात. तिच्या कुटुंबा मारिफात आनी हिताच्या मुखांत अभिवृद्धीच्या कामांत, संस्थेच्या गरजेक दियेच्या कामांत ती कुमक करतेली आनी तिचो मोठो सहकार आशिल्लो. प्रत्येक जावन मोरयेचें भक्तीपण परगट करच्या खातीर तिणें गुलेतगूड मोरयेचो ग्रोट्टो बांदूंक भरपूर दहसायन तांच्या कुटुंबांत जमो करून दिल्लें आसा. तिका तिच्या आपोण्या थंय अती गौरव आशिल्लो देखून तिणें सबार भुरग्यांक बेतनी मेळान भरती जावंक प्रेरण दिल्ले वरवीं सबार धर्म भयणी आमचे मदें आसात आनी निमाण्या घडये पर्यंत तांच्या कडेन संपर्क दवरून तांकां प्रोत्साह दिवन आशिल्ली. तिका युवाजणाचो तशेंच कॉन्वेंटांत आशिल्ल्या ज्युनियर सिस्टरांचो विशेष मोग. भयण अरुण एक तालेंतवंत व्यक्ती. तिच्या नृत्या मुखांत देवाची महिमा परगटूंक ती वावुरल्या. आपल्या वृत्ती क्षेत्रांत शिक्षकी थंय हेर सिबंदी मदें एकवट हाडचे खातीर ती जावन आशिल्ली. जिणयेन सुडसुडीत हसत्या मुखामळाची भयण अरुण पोरच्या सोमारा पर्यंत आपल्या सेवेंत क्रियात्मक जावन आशिल्ली. फेब्रुवारीच्या 1 तारखेर पोटान किडनी स्टोना वरवीं दूख आयिल्ल्यान तिका कॉलेज रोड मल्टी स्पेशालिटी हॉस्पिटलांत दाखल करून लेजर सर्जरी केली. सर्जरी यशस्वी जाल्यारय काळजाघात मॅसिव्ह हार्ट अटॅक जावन तिणें तिजो आत्मो फेब्रुवारीच्या 2 तारखेर सकाळीं 2:30 वरार रस्नाराच्या हातांत समर्पिलो. ह्या तिच्या कश्टांच्या निमाण्या दिसांनी कोवेंताची वडील भयण तेरेजियम्मा आनी सांगात्या सिस्टरांनी आस्पत्रेंत मोटवो आवदो तरी तिचे तिची जतन घेवन तिका सांगात दिलो. तांकां हांव आभारी जावन आसा. तशेंच तिचे अस्वस्थ जाल्ली खबर आयकून हांव आनी म्हजे सल्लागारां धारवाड थावन तुर्त येवन तिका भेटून तिच्या कश्टांत सांगात दिलो. पूण देवाची मांडावळ विचीत जावन आसली. एक जड हुमटिल्ल्या बरी देवान तिका आमच्या तोटांतले बऱ्यांतले बरे फळ विंचून आमचे थावन पेले. हे सत आमकां स्विकार करूंक कस मारता तरी देवाच्या खुशेक आमी मान बागयता. प्रत्येक जावन आज एक भोव आकांतान आशिल्ल्या तिच्या मोगाच्या कुटुंबादारांक आमी बुजवण पटयता. मोगाचे दायज तांचे थावन पयस गेला. एक जागो तांच्या कुटुंबांत रितो जाला. ह्या दुखेस्त जाल्ल्या तांच्या सर भावांक, भयणींक आनी तांच्या कुटुंबाक आनी तिच्या मोगाच्या सर कुटुंबादारांक आमी बुजवण पटयता. हे दूख सोसून व्हरूंक जाय पुरती कृपा दिव म्हण मागता.
बेंगलुरूचो आर्चबिशप तांच्या मेसेजान तशें सांगता, आय एम सॉरी टू हियर ऑफ सिस्टर अरुण's डेथ. शी वॉज ए स्टॉलवर्ट and great supporter of the diocesan institutions in Belgaum Diocese. May her soul rest in peace. आमच्या बिस्पानी ताची मेसेज अशें धाडून दिल्या. Sister Arun has served in the Diocese of Belgaum. Diocese will remember her services with gratitude. I wish I could be there as our association was very long. I am attending CBCI meeting in Bangalore. May her soul rest in peace. निमाणे पयल्यान पयले ह्या अक्कलेक मरणा वरवीं दुखांत बरयल्ल्या वेळार आमकां सहकार दिल्ल्या सर्वांचो उपकार बावडटा. आज मिसाचे बलिदान भेटयल्ल्या प्रधान याजक फादर रिचर्ड एपिस्कोपल विगर and CRI President of Belgaum Diocese, Vicar General Manadik Father Philip Kutti, Firgajizo Yazak Father Eusebio, Manadik Fediraj the Chancellor, आणि अल्सरेराचे फादर स्टॅनी पयसीच्या शिवमोगा थावन आयल्यात. आनी सा भेटोवणी केल्ल्या सर याजकांक फादर रिचर्ड कॅप्युचन कम फ्रॉम बेंगलुरू आमी रुणी जावन आसा. विविध कॉमेंटां थावन आनी संघ संस्थे थावन आयिल्ल्या सर रिलिजियस भाव भयणीक आमच्या हितचिंतकाक देव बरें म्हणटा. आमची श्रेश्ठ वडील सिस्टर रोसिलीन आनी तिची सलहेदारांक आमी सदांच रुणी जावन आसा, कित्याक पिडेस्तां थंय आनी सिस्टां थंय तांकां आसल्या मोगा खातीर. हांव तशेंच धन्यवाद म्हणटा सिस्टर सिसिलिया KRCR प्रेसिडेंट, तशेंच मंगळूर प्रांतीयची महावडील आनी तिचेच बरोबर आयिल्ल्या मंगळूर थावन आनी बेंगलोर थावन आयिल्ल्या सिस्टरांक, तशेंच दुसऱ्या कॉंग्रिगेशना थावन हांगा आयिल्ल्या सर सिस्टरांकय देव बरें करूं म्हणटा. मरणाची रीत करूंक सर मांडवळ केल्ल्या आमच्या फिरगज बिगार फादर इजेबियो आनी सांगात दिल्ल्या फादर सायमन तुमकां आमचो दिनवास. तशेंच PPC मेंबर्स, शिक्षक वर्ग, शाळाची भुरगीं, BLA सांद्यांक, फिरगजकारांक आमी सदांच आभारी जावन आसा. ಸಿಸ್ಟರ್ ಅರುಣ್ನವರು ನೀಡಿದ ಸೇವೆಯನ್ನು ಅನುಭವಿಸಿದ ಹಾಗೆ ಬೇರೆ ಬೇರೆ ಊರುಗಳಿಂದ ಬಂದ ವಿಶೇಷವಾಗಿ ಗುಲೇದ್ಗೂಡ್ ಮದನಬಾವಿ ಲೋಂಡಾ ಇವರೆಲ್ಲರಿಗೂ ನಾನು आभारीयागिದ್ದೇನೆ. प्रत्यक्ष आणि परोक्ष थरांनी सरकामांनी कार्यांनी सहकार दिल्ल्या सोमेस्तांक एका मनान उपकारे मनान दिनवास पटयता. हांगासर जमलेल्या सर्वांच्या नांवान आनी म्हज्या वैयक्तीक नांवान आदेवस तुका मोगाळ भयणी. मेळया परत सरकारासान ससनासो विशो ती तिका येसुम्या आनी निरंतर प्रकाश तिचेर फांकोवन दी, समाधानान ती विशय घेवन दी. आमेन. शेवटाचो आदिवस आनी निमाणें मागणें जाल्या उपरांत मांडावळ एपुरी आसतली. पयले फादर जागेर आसात थंयसरूच आल्ताराक मान दिवन सायडीच्या दारांतल्यान आपले मिसाचे कपडे काडूंक वेतले. त्या उपरांत वेदी सेवक फुडें रावतले आनी आमी सिस्टरीक पुरसांव करून 2 वड्यो करून सिमितोरीन वेतले. सुमार 10-15 मिनट्यो वाट जावन आसा. तर उपकार मागता मांडावळीन आमी वचुया आनी आमचे सिस्टर अरुणा पासत मागणी करुया. हांव पुनर्जिवनपण आनी जिवीत. जो कोण म्हाका सत म्हणटा तो मरत जाल्यार जियेतलो. मोगाच्या न्हू सर्वांच्या मोगान भरलेली
सदांच आस्कुऱ्या तोंडाची, सुडसुडीत जिवाची आमची भयण सिस्टर मेरी अरुण कुटीना BS आज आमचे मध्ये निर्जीव जावन न्हिदल्या. संवसाराक आदेवस मागून जेजूच्या पुनर्जिवनपणान भागीदार जावन सासणीक सूख भोगूंक आमच्या फुडें ती समकल्या. देवाक आज आमी अर्गां दिवंक फावो. देवान सिस्टर अरुणाक आमकां एक वर्तें इनाम जावन दिल्लें पासत. चिंतिनातलें घडीत आज घडोवन गेलां. ह्या तिच्या अकालीक मरणा वरवीं आमची काळजां मना दुखीन भरल्यांत. आज तिच्या अंतीम पैना वेळार मोगाचो सांगात दिवन तिका अंतीम विदाय मागचे संगी तिच्या कुटुंबादारांक, मोगाच्यांक, बेतनी मेळाच्या सर संध्यांक, संती बस्तवाड सान सेबेस्तांव फिरगजीच्या विगार बापा तर्फेन तशेंच सर भवार्थी लोकां तर्फेन बुजवणीची 2 उतरां उलोवंक हांव तुमचे मुखार आयती जाल्यां. सान पाऊल सांगता, सोम्यान म्हाका एक इनाम तयार केलां, तें जावन आसा सर्ग. तें जोडच्याक हांव म्हजी धांवणी धांवतां, त्या खातीर हांव वत धाडटां. सर्ग म्हणलें इनाम आपणावंक सर्गींचें सूख जोडच्याक सिस्टर अरुणाक देवान फावो केल्ल्या 68 वर्सांनी आपल्या बऱ्या देखीवंत शिगुनी चिनये मरिफात एवकरिस्ताच्या गुंड मोगान भरून आपल्या चिनयेच्या अखेर पर्यंत आस्त्या तोंडान पेल्याच्या सेवे साखरेन चिनी करसून फेब्रुवारीच्या 2 तारीखेर तिने ह्या संवसाराक अवचीत आदेवस मागलो आनी तिच्या रसनराक भेटोवंक आमच्या फुडें ती समकली. सिस्टर अरुण देवाच्या वर्तांत एक परमळीक फूल जावन फुलोवन देवाच्या मोगाचो परमळ जंय ती जियेली थंयसर तिणें तो पासारलो. आमच्या ह्या संती बस्तवाड गांवांत केवल 8 म्हयन्याच्या अवधेंत आम्हा सर्वांची काळजां मना ती जिखल्या. फिरगजेच्या सर्व धार्मीक कार्यांत आमच्या विकार बापांक ती कुमो करतली. विशेश जावन उंड्या रुपार जेजूक ती आमकां वांटतली. सिस्टर अरुण, आज तावन आमी तुमकां खंडीत चड आनी चड मिस करता सिस्टर. म्हज्या दाव्या कुशीच्या 5व्या बांकार तिचें कायम बसका. हातांत एक कोंत दिश्ट आसतली ताबेर्नकलाचेर. सिस्टर अरुण, ह्या इगर्जेन तुमी जेजूक उंड्या रुपार आमकां वांटतल्यात आनी आज तुमी रूप जेजूक पळोवन आसात. सिस्टर अरुण एक मागण्याची व्यक्ती. पवित्र सक्रामेंतान तशेंच मरये मायेतीं तिचें भक्तीपण विशेष. हाका एक निदर्शन सांगचें तर सप्टेंबर तशें ऑक्टोबर म्हयन्यान कुटुंबांनी चलिल्ल्या सायबिणीच्या तेर्सा मागण्यांत सदांच ती हाजीर जावन सर्व कुटुंबां पासत ती मागताली. मनान कितली कन दूख आसल्यारी भायर कांयच दाखयनासतना आपणा सांगात आसरल्यां कडेन हस्त्या तोंडान ती बरसताली. इस्कॉलांत ल्हान भुरगीं म्हळ्यार तिका भोव चड मोग. शिकपा सांगाता भुरग्यांक खावंक पियेवंक दिवचें म्हळ्यार तिका बारीस खुशी. तुमच्या पिलांक दिया गो म्हूण शिक्षकांक ती मार्गदर्शन दिताली. खरेंच त्या भुरग्यांतय ती जेजूक आनी मरये मायेक देखताली आनी त्या मोगाची ऊब त्या भुरग्यांक ती दिताली. सिस्टर अरुण एक तालेंतवंत भयण. कितें तरी नवें साव करूंक जाय म्हणली कतकती उर्बा. इस्कॉलान चलच्या सर्व कार्यक्रमांत आपूण फुडें रावन सगळें अशें जायचें तशें जायचें म्हणून सुटसुडायेन टिचर्सांक ती देख दिताली. आदल्या वर्सा टिचर्स डे दिसा आपल्या सांगात्या शिक्षकांक सांगाता सगळ्या निवृत्त शिक्षकांक आपोवणें दिवन तांकां सन्मान केल्ली शाबासकी तिका फावो. तिची प्राय 68 वर्सां जाल्यारी ती 16 वर्सांच्या चेडवा भशेन काम करताली, भोंवताली. ती आमकां सर्वांक एक आदर्श. आज ती आमचे मदें ना. तिचो जागो आमच्या हर एकल्याच्या चिनयेंत विविध रितीर रितो जाला. न्हय बागार तिच्या कुटुंबादारांक
न्हय बेतानी भयणीक बगार तिच्या सेवेचो ट्रेडमार्क तिने आमच्या हर एकल्याच्या काळजांनी शाश्वत प्रिंट करून ती सरल्या. सिस्टर अरुण, आज तुम्ही आमचे मध्ये ना म्हणूनच आमकां चड दूख भोगता, तरी तुम्ही आमचे पसत सदांच देवा लागीं मागतल्यात म्हणलो आमचो बरवसो. आज आमी संती बस्तवारचे फिरगस कुटाम तुमकां दुकान मोगाचो आदेवस मागता. तुम्ही आमकां दाखोवन दिल्या त्या मागण्याच्या, भावार्थ्याच्या, कलतेपणाच्या आनी विधेयपणाच्या जिविताच्या आदर्शकाल जियोंक आमी प्रयत्न करता. अशें तुमच्या आत्म्याक ससनाचो विशय मागता. सिस्टर अरुणाच्या मोगाच्या कुटुंबदारांनो, तशेंच बेतनी मेळाच्या संध्यानो, सिस्टरीच्या अकालीक मरणा वरवीं तुमकां दूख भोगतना तुमकां बुजोवंक आमचे लागीं उतरां नात. तिच्या कुटुंबदारांक आमी ऋणी जावन आसा. देवाच्या वर्तांत भांगारात असले मानीक आमच्या सिस्टर अरुणाक तुमी समर्पिल्ल्या पसत देवाची दराड बेसावां तुमच्या कुटुंबाचेर आमी मागता. मोगाळ बेतनी धार्मीक भयणीनो, सिस्टर अरुणाच्या मरणा वरवीं खाली जाल्लो जागो तोच सर्वेस्पर बाप तुमकां बर्तिकन दिवन दी. तिचो संवसारी वेगळासार आमकां सर्वांक दूख हाडटा, तरी तिचें मोगाळ उलोवणें, तिचें बरेंपण आनी तिचें समाधानाचें जिवीत आमकां प्रेरण जावं. दूख सोंसची कृपा तोच देव बाप तुमकां सर्वांक फावो करून दी. अखेर जावन सिस्टर अरुण, आयलें तुमकां आपोवणें देवातावन एकसतानें अशें घडत म्हूण चिंतलां कोणें. उठोवन गेली तूं जियोंक ससनीक जिवीत नवें. कुटुंबान मोगाचे आदर्श दिवन क्रिस्ताच्या शेतान सुवार्थेचे हातेर जावन जरयली तुमी निस्वार्थी जिणी. दिनवासताव देवाक तुमी देवाचें विस्नार देणे. ससनाक जियेया तुमी सिस्टर अरुण. दिनवास तुमकां तुमी दिल्ल्या सर मोगाक मागण्यांत उडास काडून बापा लागीं मागता मेळोवंक तुमच्या आत्म्याक शांती. आदेवस तुमकां सिस्टर अरुण, आदेवस तुमकां. सगळीं उबी रावया. मेल्ले कुडीक मातयेक लावचो कायदो भावार्थांचे साली प्रमाणे पाळतना धन्या देवाक विश्वासून आमी प्रार्थुया. ह्या आमच्या भयणीची सिस्टर अरुणाची आमी मातयेक लायता ती विनाशी कूड सर्वेस्पर भक्तांच्या वर्गांत पुनर्जिवानपणान आवेनाशी करूं आनी तिचो आत्मो भाग्यवंताच्या जम्यांत मेळो. अशें मरणाच्या जाळांतलो आनी पातकांच्या फासांतलो सुटोन बापा लागीं राजी जावन बऱ्या गवळ्याच्या खांद्यार ससणीक रायाच्या परिवारांत निरंतरी वैभव आनी भाग्यवंताचो सांगात तिका फावो जावं. सर्वेश्वराच्या दूतानो तिका मेळोवंक येया. अज्ञात तिच्या स्वागत दिवो. परमेश्वरा आदीन तो करा. भाग्यवंतानो तिच्या आदारान
तिका मेळोंक येया आत्म्याक तिच्या स्वागत दिवून परमेश्वरा आदीन तो करा. सासनाचो विषय सर्वेश्वरा तिका लाभय आनी निरंतर प्रकार तिचेर फांकय. देवाच्या भाग्यवंतानो तिच्या आदाराक येया सर्वेश्वराच्या दूतानो तिका मेळोंक येया आत्म्याक तिच्या स्वागत दिवून परमेश्वरा आदीन तो करा. भोव दयाळ बापा, आमच्या भयणीचो आत्मो आमी तुज्या आदीन करता. क्रिस्त थंय मेल्ल्या सगळ्यां बराबर निमाण्या दिसा क्रिस्त संगता पुनर्जीवन ती जातली म्हणून तीर भरवशान पातयेता. ह्या विनशी जिवितांत तुज्या साकरणीक साबार देण्यांनी तुवें भरली. अशें तुज्या उदार मनाची आनी क्रिस्त थंय भक्तांच्या एकवटाची खूण आमकां दिली. देखून आमी तुका दिनवसता. सरेस्परा आमचें प्रार्थन तूं काकुळतीन मानून घे. तुजे साकरणीक सर्गींची दारां उगड आनी आमी ह्या संवसारांत आजून आसावन ती भावार्थाच्या उतरांनी एकामेका बुजवण दी शिंकर. अशें क्रिस्त सवें पावन तुज्या सांगाता आमच्या भयणी बराबर आमी सगळीं सदां काल जियो. क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं आमेन. देवदूत तुका वैकुंठांत घेवन व्हरूं. तुज्या येण्या वेळी रक्त साक्षी तुका स्वागत करूं आनी सर्गींच्या जेरुसलेमा शहरांत व्हरून पावूं. आमेन. कोयर मंडळ गायन करतना आमचे यादनीक जाग्यार आसा थंयसर आल्ताराक मान दिवन सायडीच्या दारांतल्यान आपले कपडे काडूंक वेतले. आमचे वेदी सेवक फुडें रावतले पुरसांवांत वांटो घेवंक. तर उपकार मागता सगल्या आमच्या गांवच्या वॉलंटियर लागीं मांडावळीन 2 वळयो करून आमी सेमितरीन पुरसांव करूं. पेज 390.
राखावे तुझी सगळ्या लोकांमध्ये तुझी खुशी जाव तुझी खुशी आपल्याय बयणी तुझे साक्षी. उपकार मागता जी कोण नामान करून वेतात तांकां वचूंक जागो दियात आनी मागीर पुरसांवांत जमा जायात इगोर्जेच्या फुडें. जी कोण सिमी दवरून येतात निमाणो नमान करतकच पुरसांवांत जॉयन जायात. जी कोण गाडयो घेवन आयल्यान ती लोक चलोन वेतात तांच्या फाटल्यान गाडयान तुमी सिमी तरेन लागीं येवं येता. तुझी खुशी जाव तुझी खुशी आपल्याय बयणी तुझे साक्षी. दिसासनीक विशे आत्म्यान तिच्या भोगच्याक तुका सासनान घरान तुझ्या. Those who are carrying the coffin, may I request them to come in front. आमचे जे व्हॉलंटियर आसात जे काशां व्हरोंक आदार दितात तांणी फुडें येवचें. सासनाचो विशे दितिका येसोम्या आनी निरंतर प्रकाश तिचेर फांकोन दी समाधान